भगीयन कुर्साचे कुर्वे निवरम कामचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गाचे रणी उल्हास पाव हालेलुया कित्याक जाका तू वावूंक पावस जाल्ली हालेलुया तो आपणे सांगितले बरी जीवन जाला हालेलुया आमापासो देवा लागी माग हालेलुया संतोष आणि उल्हास पाव औंकारी मरिये हालेलुया कित्याक सोमी खरोच जीवन जाला हालेलुया माग्या ये देवा तुझ्या पुत्र आमच्या सोम्याच्या जीवनपणावर संसार संतोषांत तुवें दया केली औंकार मरिये मरिफात हसनाचे जिनेसो संतोष आमकां लाभोसक आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या देवा गेल्या भडव्या म्हणजे राजचे दयेन म्हाका दिला आमेन. श्रेष्ठ भडव्या सामीन गेली हमका संभाळ खोट्या पुटणाचे आणि पासांचे काढी कदार्ती देवता फरमा देऊन परतून मत्ता ये सदा वैल्या फौजींच्या खोरा संसारा विसरला सैताना त्याच्या हेरा खोट्यात देवाच्या पदवेने सत्मानता देवाक सर्व विचार असणारा ख्रिस्ता त्याच्या एकल्यास पुतात आमच्या स्वप्न्यात जो पवित्रत्म्यावरील गर्भी संभवलो काल्पनिक सुचले कार्टून चाड जडलो तमिलांतका निकेपलो देवलो ख्रिस्ता मेल्ल्यांतलो जीवन जलो करसडलो देव पजूच्या बसला जीवानी मेल्ल्यांची मुसफी करून घेतलो तत्मानता पवित्र जीवित आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जा तुझे राज समखयम तुझी खुशी जशी सरगार जाता तशीच या संसारान जाव नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझ्या सुव्यासा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझ्या सुव्यासा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझ्या सुव्यासा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या एक घडी बर आमचे डोळे आम्ही दंप्या दोन्ही हात आमच्या खालसाचे दवरया या बुधवाराच्या दिवसा या सकाळच्या वेळा परत त्या सोम्यासमोर अनुभव करूया देवाचे उत्तरच म्हणता Lamentations 3:22 ताच्या मोगाक गडस ना ताच्या काकुळ ते गडस ना
तासो मोग जावन आसा सागोर तू कितले त्या सागोरांतले काडताय तितले भरता. कितले त्या सागोरांतले पियेताय तितले थंय भरूनच येता. बिलकुल उणें जायना. ताचे लेवल कितले आसले त्याच लेवलाक येवन पावता. कित्याक तो जावन आसा देवाचो मोग. एकल्यान त्या सागोरांतले इल्लेशे काडले म्हणून आनी एकल्याक कुणें पडना. हर एकल्या कितें गरज आसा, कितलें गरज आसा, हर एक त्या सागोरांत आसा. एवरीथिंग. तो मोग तुका आपयता. आज तो मोग तुका आपयता. तो मोग तुका स्पर्श करूंक शकता. आज आमची काळजां खाली जाल्यात. मोगाचो अभाव थंयसर आसा. आमी हर एका दिसा त्या सोम्या लागीं मागचे, सोम्या कालच्या दिसा तुवें तुजो मोग दिल्लोय तो म्हज्या काळजांत भरून आसलो. रात मोग जातना, दीस मोग जातना, रात येताना तो मोग खाली जालो. परतून आज सकाळींक आयच्या दिसाक तो मोग दी. तो मोग सगळे सांभाळून उरतलो, सगळे सोसून उरतलो, सगळे सुदारसून उरतलो, सगळ्यांचो मोग करतलो. बॉक्सूचो मोग. बुधवाराच्या दिसा या मोगान म्हाका बोरसोम्या, त्या मोगान म्हाका बोरसोम्या. आज मागया जेजू, आज हे काळीज तुझ्या मोगान भर. आज हे काळीज तुझ्या मोगान भर. ज्या मोगान तुवें समार्याच्या स्त्रियेक भरले, तिच्या काळजांत मोग उणो जाल्लो, त्या देखून ती मोग सोदून आसली. तुवें सांगले, हांव दिता तें उदक कोण पियेत जाल्यार तांच्या काळजांत तावन जर वळोंक सुरू जातली. ती तुज्या मोगाची जरनेंगी सोम्या. ती तुज्या मोगाची जरनेंगी. ती समार्याची स्त्री पियेली मात्र न्हय, तिजे थंय इतलो मोग भरून वमतलो. त्या सगळ्या गांव, तो सगळो गांव तिने वचून सुवार्ता प्रगट केली. त्या सगळ्या गांवांत ते तुझे जिवे वाळचे उदक पियेवचो अनुभव त्या सगळ्या गांवांक दिलोय. सोम्या, भर आमकां त्या मोगान. मागया. आमचे माईक अनम्यूट करया.
तुमचे अनम्यूट करूया माईक सगळे अनम्यूट करूया कितले जाणां तुमकां माईक अनम्यूट करूंक जाता अनम्यूट करूया दोळे दांपया दोनी हात उखडून दवरया आणि मागया ये सौम्या दाट तुझ्या पवित्र आत्म्या बोर तुझ्या मोगान मुझे काळीस बोर तुझे शांतीन मुझे काळीस बोर समाधानान मुझे काळीस म्हणून मागया देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये देवाच्या पवित्र आत्म्या देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचेर देवून आज या लईन रसल्या खोडे खाली उरून जाऊ कोणाचे काळीस त्या मोगाच्या अभावान उरून जाऊ ये पवित्र आत्म्या भोर तुझ्या मोगाच्या सिरितान आमचे काळीस बोर तुझ्या मोगाच्या खुरपेन मोगाची भरती आमच्या काळजान देवर येऊ दे देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये Hallelujah, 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 freely स्तुति करिया तोड़ गोड़ स्तुति करिया पवित्र हरि एक ल्याकडे भवान मत्तेसा देव सो दैविक हरि एकल्या कावर करता देव सो दैविक तुका स्पर्श करतेसा Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 Mete स्पर्श देवाने तेसा मete स्पर्श देवाने तेसा तो मete स्पर्श देवाने तेसा
डोळे दांपून स्तुती कर. डोळे दांपून स्तुती कर. डोळे दांपून स्तुती कर. पापसले काळजा बरी करतलो. तुझे पापसले काळीज बरे करता. आज तुझे पापसले काळीज तो बरे करता. आज तुझे पापसले काळीज तो स्पर्श करता. आज तुझे मन तुम्हें समर्पण दे. आज तू चिंता है, मुझे मन तुटला, मुझे मन तुटला. आज मका कोणी समजना. आज मका कोणी समजना. हावे पातेलस, हावे पातेलस. आज मुझे सांगितल्या ऐकणं. आज तुझे पापसले काळीज जेजू स्पर्श करून घेते असा. दी तुझे काळीज जेजू, दी तुझे काळीज जेजू, दी तुझे काळीज जेजू, दी तुझे काळीज जेजू. कोणा पोटाच्या एका साइडीन सकेला राईट साइडीन दुख असा. जेजू तुका याकडे स्पर्श करण्याचा. जेजू तुका याकडे स्पर्श करण्याचा. जेजू तुका याकडे स्पर्श करण्याचा. दी तुझे काळीज तका, दी तुझे काळीज तका, दी तुझे काळीज तका. तुझे भुरगे तुझ्याला घेऊन येईना. दिसान दीस बरे जाऊचे असल्याकडे अडचते ते असा. पापसली काळजा बरे करसो मुजो तुझो जेजू तुझे मुखार असा. डोळे थांब. अनुभव कर जेजू समोर. अनुभव कर जेजू समोर. अनुभव कर जेजू समोर. जेजू समोर अनुभव कर. जेजू समोर अनुभव कर. यो मोगान तुझे काळीस भरल्यार तुका दुसरे कितेच गरज ना. आज मुझे तू दवन असलय नाही. दवन असलय नाही. तुझ्या सगळे चिंता बदलो तुझो जेजू. एझेकिएल 36:27. हांव मुजो वो तुमचे भितर घालतलो. तुम्ही म्हज्या कायद्या प्रमाणे सगळें करतलो. म्हज्या आजना तुम्ही पाळीशे करतलो. उलयता तो सर्वेस्पर. उलयता तो सर्वेस्पर. हांव मुजो तुमचे भितर घालता. हांव मुजो तुमचे भितर घालता. हांव म्हज्या मोगाचो तुमचे भितर घालता. हांव म्हजो जाणवायेचो तुमचे भितर घालता. समजण्याचो तुमचे भितर घालता. पदवेचो तुमचे भितर घालता. देहबिरादचो तुझे भितर घालता. समजण्याचो शांतीचो तुझे भितर, तुझे भितर, तुझे भितर. म्हज्या भावा, जेजूक सोदून तुवें काही उसोचें म्हणून ना. 1 Corinthians 3:16. तू तुझे भितर आसा. तू तुझे भितर आसा. हर एक दिसा, हर एक घडये तू तुझे भितर आसा. तुझ्या दुःखात तो रडला. तुझ्या हर एका सलवणेत तुका ताणे उखोवन धरला. पळय की तुका कैमुशेर हाण ताणे पावयला. फाटी पळय नाका. फाटी पळय नाका. मुखार पळय. मुखार पळय. मुखार वच. मेटाक काडून मुखार वच. तुजो जेजू तुका सानिना म्हणटा. जोशुआ 1:9. तू खंय गेल्यार हांव तुजे संगे आसतलो. तू खंय गेल्यार तुजे संगे हांव आसतलो. तुझ्या दोळ्यांतली दुःख तो पुसून काढता. तुझ्या दोळ्यांतले दुःख तो पुसून काढता. कोणे पुसून काढचे? तू पुसून काढता. एक आवय बरे तुका पटलून धर तो तुझी दुःख पुसता.
अनुभव कर, अनुभव कर, अनुभव कर। Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Welcome, Jesus. मुकारवेच्या पहिले एक टेस्टमनी आम्ही ऐकूया. एका बहिणीन दडली, ग्रेटा म्हणल्या बहिणीन दडली टेस्टमनी. I would like to share a short testimony. I have many more testimonies to share, but later. Recently, I started following your YouTube channel and attending the Zoom evening and morning manna prayers. Last week, during the 8 a.m. live morning manna prayer, I was having breakfast at my table at my office. Without noticing the expiry date, I ate a ghee cake. At the last bite, I felt a bad taste, so I immediately spat it out and checked the packet. I realized it had expired 4 to 5 days earlier. I became very scared and immediately prayed to God, remembering Micah 7:7, which I had been reading and writing for the past few days. By the grace of God, nothing happened to me after eating the expired food. Praise God for His protection and mercy. या बहिणीन एक्सपायर झाली केक 4-5 दिवसा पहिले एक्सपायर झाली केक केली. ती एक्सपायर जावन ताची टेस्टी बदलली खाताना. तिका लास्ट कुडको खाताना तिका कळले. तक्षण तिने भायर तुकले ते केक आणि तिने एक्सपायरी डेट पळयताना येदोळूच एक्सपायर झालं. ती भियेली म्हूण तिने मागले सुम्या लागीं. त्या वेळार मॉर्निंग मनाचे मागणे ती आयकोन आसली. त्या वेळार सुम्या लागीं मागले आणि ती टेस्टामनी दिता आसा तिका कितेंच बाधक जावंक ना, कित्याक देवान तिका राखला. देवान तिका राखला. देवाचे उतर म्हणटा, देवाचे उतर म्हणटा मार्क 16, 17 आणि 18. मार्क सोवांचेल 16 अध्याय 17 आणि 18 वळ. सत्मंतल्याक असल्या आश्चर्यांची पदवी मेळटली. मुजे नावी ते देवसार सोडयतले, नव्या बसांनी उलयतले, सोरोप हातान धरूंक शकतले आणि मारेकार कसलेय वीक बी ते पियेतील जाल्यार तांकां ते बाधक करचे ना. ते तांकां ते बाधक जावचे ना. कसलेय वीक बी ते पियेतील जाल्यार तांकां ते बाधक जावचे ना. अर्गां तुका सुमयान जेजू, अर्गां तुका सुमयान जेजू, महिमा तुका सुमयान जेजू. त्या सुम्याक जावं अर्गां, महिमा, स्तुती, वंदन, आराधन ससनाच्या ससनाक. आमेन. सांगाता मेळोन येऊं तर 3 पोटी घट्ट तल्यान क्लेम करया. जेनेसिस 28:4 तुका आणि तुझे संततीक अब्राहमा दिल्लो आशीर्वाद तो दिव आणि अशें तू वस्ती करून आसाय तो अब्राहमाक बसयलो देश.
Genesis आयज 28:4. जेनेसिस 28:4 Father, तुका आणि तुझ्या संततीक अब्राहमा दिलेलो आशीर्वाद तो दिव आणि अशें तू वस्त करून आसा तो अब्राहमा सगळं देश जाव. जेनेसिस 28:4 तुका तुझ्या संततीक अब्राहमाक दिलो आशीर्वाद तो देव आणि अशें तू वस्ती करून अब्राहमाक बाशिला देव नमान मरिये कुरपेन भरले सुमित तुझ्या सुबह आसा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशचे फळ जेजू भगवंती मरिया देवाची भगवंती मरे देवाची माये आणि पप्प्यां खातीर आता आमच्या वेळार या कणान समर्पण दिवया आमच्या भुरग्यांक मागया आमच्या भुरग्यांचे जिवीत आशीर्वाद आमचे पसत आमच्या भुरग्यांक कंची पिडा सतयता जावंक पुरो चेडवां भुरगीं आसात PCOD समस्ये कष्ट आसात एलर्जी आसा स्किनर दाटकी पडटात जावंक पुरो लिव्हराचे समस्या आसात जावंक पुरो वायट स्वप्नां येतात जावंक पुरो मोबायलाक एडिक्शन जाल्यात जावंक पुरो पार्टी उलयतात जावंक पुरो मिसाक मागण्याक वचनात आज सुम्याच्या थान भेटून दिव्या देवाची उतर म्हणता आयसाया 54:13 सगळ्या तुमच्या भुरग्यांक सर्वेस बोर शिकयतलो सगळ्या तुमच्या भुरग्यांक सर्वेस बोर शिकयतलो तो म्हणता हांव शिकयता तो शिकयता देवाचे उतर म्हणता सगळी सृष्टी सगळी ताची रचना ताच्या उतरांक खाल जाता ताच्या उतरांक सगळी पृथ्वी खाल जाता उसांबळ दर्यो ताच्या उतराक शांत जाता मेल्लो लाजर ताच्या उतराक उठून भायर आयलो जिवंत जालो देवसार सहित ताच्या उतराक खाल जातात सोन्ने जात सुदेव आज तुझ्या भुरग्यांक स्पर्श करता कोणाक पार्टीच्या लेफ्ट सायडीन जावंक पुरो दूख आसा थंयसर तोपल्या परी जाता वयल्या भागान आणि थंयसर दूख आसा पडापड जेसू तुका स्पर्श करनासा ह्या कणाक आमच्या भुरग्यांक जावंक पुरो सैरीक सत्य आसात जावंक पुरो काम गेला कामाचे सुज्ञेर आसात सगळ्या सुमाच्या समर्पण दिवं सांगात म्हणून उतर 3 फाटी क्लेम करूया हाबाकूक 3:19 सर्वेश्वर म्हजो देव म्हजे बोळ तो म्हजो पाय मिरवाच्या पायासारखे सुसुलीत करतलो आणि उंचायेर म्हजी पावलां दवरूंक लायतलो हाबाकूक 3:19 सर्वेश्वर म्हजो देव म्हजे बोळ तो म्हजे पाय मिरवाच्या पायासारखे सुसुलीत करतलो आणि उंचायेर म्हजी पावलां दवरूंक लायतलो हाबाकूक 3:19 सर्वेश्वर देव म्हजे तो मुझे पाय मेरवाच्या पायासारखे सुशोभित करतलो आणि उंचायेर म्हजी पावलां दवरूंक लायतलो मरिये कृपेन भरले सोमे तुझे सुबह शास्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू भगवंती मरिया देवाची माये आणि पप्प्यां खातीर आता आमच्या वेळार हर एक आपल्या सुमेच्या समर्पण दिव्या आमची पिडा सुम्याच्या समर्पण दिव्या कॅन्सर आणि कष्टोंच्या हर एकल्या सुमे किमो घेते असं जावंक पुरो पेट स्कॅन रिपोर्टाक वेट करण्याचा जावंक पुरो विंगड तराची पिडा सर्जरी जाल्या रिकवरी पसत राखून नसत आज सर्जरी आसा कोण ICUंत आसात सिरियस आसात हर एक पिडे असतात सोम्याच्या तान भेटून दिव्या
paralysis, spokes alla sommechetan bittandivya. Arthritis, sommechetan bittandivya. PCOD samasya, gallbladder stone, urinary infection, ovarian disease, सगळ्या समस्या समर्पण दिव्या. सांगा त्यामुळे उत्तर 3 पटी क्लेम करूया. विजडम 16:12 कित्याक कसलो सालो पालो वले तांका बरी करूंक सकना बरे करता त्या तुझ्या सुद्दां सुरेस्परा तांका बरी केली. 15:12 कित्याक कसलो सालो तांका बरी करूंक सकना बगर सगळे बरे करता त्या तुझ्या सुद्दां सुरेस्परा तांका बरी केली. 16:12 कित्याक कसलो सालो पालो वले तांका बरी करूंक सकना बगर सगळे बरे करता तुझ्या सुद्दां तांका बरी केली. नमान मरिये कृपेन भरले सुमध्य सुभासा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. हर एक तरहचे कोर्टाचे केस लीगल इश्यू समस्या समर्पण दिव्या. आज कोणाचे पेपर समना जांग प्रो एम्प्लॉयर सतैता कामाकडे कष्ट त्यासात कितली भयण्या कामाकडे काम करच्या जाग्यार विशेष रान घर काम करतल्या आज कष्ट दगदणी फिजिकल टॉर्चर मेळते सोम्याच्या तान भेटवून दिवन माग्या. सोम्याची कृपा काकळू तांचे देवानी वंचे पसर सोमी तांका हर एका वाईटांतले भायर हाडून माग्या. कितले जना घरात रावन परगावाक गेल्यात कुटुंबाक सपोर्ट करूंक कुटुंबाची कुमक जायचे म्हणून आज कितले जना नापयस जाल्यात. सोम्याचे तान भेटून दिव्या. ती दुबळी कुटुंबाची तांकां आधार ना तांणी कोणाकडे वेची खळीत ना तांकां सोम्याचे तान भेटून दिव्या. कितली जना आज विंगड स्कॅमाक बली जाल्यात. ऑनलाइन स्कॅम, मोबाईल स्कॅम, ऍप असे स्कॅम, लिंक क्लिक करण स्कॅम झाला कितल्याचे. कितले जणांचे आज जावंक पुरो लाखांनी करोडांनी पैसे कोणे भितर गेल्यात. पैसे कोणाक रीण दिले फ्रेंडाचे खाण घेऊन दिले जावंक पुरो फ्रेंडाक कुमो करूंक आज ते पैसे फाटी मेळटात ना. सोम्याच्या तान भेटून दिव्या. सोम्याच्या तान भेटून दिव्या. हर एका असले समस्या कोणाच्या जाग्याच्या समस्या सोडून नसत. घर बांधून धरले अद्यार रावला जावंक पुरो. कोण घर काण घेजे म्हणून चिंता आसा कोण जातेत ना. पैसे जमा केले खंय ना खंय व्यत्यय आसात. खुद्दाचे घर खाणगेचे म्हणून जावंक पुरो अशा आसा जातेत ना. सोम्याचे तान भेटून दिव्या. एक बिडार आपले बिडार सुमी फावो करून दी. विशेष राव कितले जना कितल्या वर्सांत घडोवन आसात अजून जावंक पुरो बँक बॅलन्स ना. जावंक पुरो खुद्दाची प्रॉपर्टी काणयोंक जावना. दुनी हात वयर बारा. हे उतर क्लेम करतना माग्या ये गोल्डचे हात या हातांचेर सोम्याचो आशीर्वाद पडों दी. सोम्याचो आशीर्वाद पडों दी. सांगाता म्हणून हे उतर 3 पटी घट्ट तरान क्लेम करूया. लूक 10:19 पळया सर्व दुश्मनाचे सगळे बोळस कंपत दिला कितें तुमकां मदत करता. पळया सर्व पिंचू आणि दुश्मनाचे सगळे बोळस पायांतला मजत दिला तेच तुमकां मदत दुश्मनाचे सगळे बोळस पायांतला हांवें तुमकां पद दिला.
सुमित सुवेसा स्त्रियांभितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजो Bhagavante Maria Devati या क्रेच्या कनान जाता सलारा मी दिंबियत पडिया दुनिया हातम शुबीर पारिया दुला आमचे दंप्या या कणात समर्पण दिप्या हर एक कुटुंबा सुम्याच्या ता समर्पण दिव्या माग्या सुमाची काकुळ सुमाची कृपा आमच्या कुटुंबाच्या देवाने अंदी कुटुंबात असली हर एकली आशीर्वाद देव माग्या कुटुंबात शांती समाधान विस्तारच्या पासून माग्या कितल्या जणांनी आमच्या लई मागोंक सांगला विंगड गरजापासून सुम्याचे तान भेटन दिव्या कितल्या जण आमच्या मारण्याची गरज असा आज कोणाचे बर्थडेज एनिव्हर्सरीज असा तांका भेटन दिव्या कितल्या परिणारवेची असता तांका भेटन दिव्या आज माग्या विशेष जणांक ह्या संवसारान कितलीशी जणां आसात तांचे पासून तूं मागतली कोणी ना आधार दितली कोणी ना कुमोक करतली कोणी ना आपले म्हणले कोणी नातले कितल्या जणांक 2 वेळाची जेवणाची गत ना रावूंक एक सुवात ना सुम्याचे तान भेटून दिवन माग्या हा तांची काकुळट कर कितले ना पिड्यांत आसात ट्रीटमेंटाक पैसे ना कितले जाणांक घर तर आसा पूण रेशनाक पैसे ना भुरग्यांच्या शिकपाक फीस भरूंक पैसे ना सुम्याचे तान भेटून दिवन माग्या तशेंच समर्पण दिव्या ही सगळी मागण्या समोर त्या मागण्या समोर तुझ्या हर एक आसना आमच्या स्पिरिच्युअल डायरेक्टर आणि सगळे आमच्या टीम सुम्याचे तान भेटून दिव्या दोन्ही हात युरोपा घट्ट तळाने उतर सांगाता म्हणून 3 पटी क्लेम करूया Matthew 19:26 तांचेर आपले दीस लावणालो सांजे वय देवाक संगीत साध्य Matthew 19:26 तांचेर आपले दीस लावणालो सर संगीत साध्य Matthew 19:26 आपले दीस लावणालो साध्य वय नमान मरिये कृपेन भरले सुमुद्र सुमायासा स्त्रियांभितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजो हालेलुया हालेलुया Cyril Fernandez, Hallelujah, Flavia, Jyoti Fernandez, Anita Shantidesa, Franklin Montero, Hallelujah, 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 Souza, Julian Mascarenes, hallelujah, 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 Clara Alvasila, Falero, hallelujah, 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 Dulcin, hallelujah, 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 Dolly Lobo, hallelujah, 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 Rita Dalmeda, hallelujah, Lily Furtado, Rachel, Rocky, Lisa, hallelujah, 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 Laurentia Fernandez, hallelujah, hallelujah, Franklin Montero, Ruth D'Souza, Diodita Rebello, Priyank, Priya Thakur, hallelujah, hallelujah, Jacinta, hallelujah, hallelujah, hallelujah,
hallelujah, hallelujah, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Clara, Alban, Carol, Carlita, hallelujah, hallelujah. Sonel, Henry, Margaret, Liston, Milburn, hallelujah, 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 hallelujah. Batista, Maria, Anil, Agnello, Mas, Daryl, Francis, Maria, Franklin, Geeta, Aaron, Rita, Hilda, Linda, Genesia, Joshua, Cinderella, James, Joyce, Michael, Julius, Stephanie, Jason, Stephen, Kavita, hallelujah, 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 hallelujah. Lancy, Lanit, Anita, Ashley, Lena, Melvin, Cheryl, Sonal, Teresa, Lena De Souza, Lena Martis, Lena Vaz, Lidwin, Valerian, Sonar, Aldlin, Lucita, Agnello, Ruth, Reese, Maria Ferrao, De Souza, hallelujah, hallelujah. Pradeep, hallelujah, hallelujah. Rita De Souza, Sebastian, Johanna, Denzel, Roshni, Sehan, Johan, Juliet, hallelujah, hallelujah. Sharon, Cyril, Cassie, Cyril Lobo, Vinuta, Vita, Vinny Mendonça, Rina, Arun, Teresa, Kashmir, Travel, Bomoga Bapa, Yahari Ekla Somapita, आजच्या दिवसा आमचे तसले उणे पण तू बरती करदी कित्याक तुझ्या भांडारांत बरोवन ओमतोंच्या मापान आसा आणि तू बरोवन ओमतोंच्या मापा दिवचे देवा आज तुझ्या आशीर्वाद या भुरग्यांचे देव या बुधवाराच्या दिवसा तुझ्या मोगान बर तुझ्या कृपेन बर आज सलन हर एका कामाचेर तुझो आशीर्वाद घाल पयणार वेतनांचेर तुझो आशीर्वाद घाल बर्थडे एनिवर्सरी आसल्यांचेर तुझो आशीर्वाद घाल कोणाच्या घरा कितें फंक्शन चलते आसा जाल्यार देवा बऱ्या तरेन ते फंक्शन जावचे पसत आणि तशेंच मागता देवा विशेष रान कोणाची सर्जरी आसा बरी सर्जरी बऱ्या तरेन जावचे पसत मागता बाप्पा तशेंच कोणाची इंटरव्यू आसा जाल्यार देवा तुझ्या समर्पिता बरी इंटरव्यू तांचे बरे जावन बरें काम तांकां लाभून दी कोण विजा ट्राय करना आसा देवा तांची विजा कितल्या विजाक अप्लाय केला राखोन आसा देवा तांचे डॉक्युमेंट पास जावंक राखोन आसा देवा सगळ्यांक तुझ्या समर्पिता तुझ्या कादांची काकूळ कर म्हण जेजूच्या नांवान मागता आमेन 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 उगडास दवर हे बहु दयाळी हांव ताजे मदीं दवरलो तुजो आदार दवरलो तिचो दलो सांगेल्लो म्हण कितें सायकोना तेणे धैर्य कान घेवन तुजे कडेन या ओंकारी मुझे माये तुझे मुखार मनीस कल्ल्या दिवपदाचे माये तुझी मागणी तिरस्कार करिनाका तुझे काकुळतीन मुझे मागणी आयक हांव मागता ते म्हाका दी आमेन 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 नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे सुबह आसा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू महिमा बाप्पाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या मोगाचेनो देवान आमचेर काकूळ दाखयल्या देवान आमकां ताच्या मोगान भरला आज ताणे आमचेर दिल दाखयल्लो मोग वतुरलो तो मोग आमी हेरांक दिवंक आसा मोगाचेनो हेरां पासत मागोवंक आसा हर एका दिसा सांजेर आमची भावना बसतात इंटरसेशनाक 1 घंटो बसून मागतात मोगाचेनो तुम्ही जॉईन जाया आमी सगळीं सांगाता म्हणून मागया कितली गरजेवंत आसात तांचे पासत हर एकल्याच्या गरजा पासत विशेष मागया राती 10 तावन 11 वरां 1 घंटो इंडियाचो टाइम कुवेटचो टाइम 7:30 तावन 8:30 दुबयचो टाइम 8:30 तावन 9:30 मोगाचेनो तुमकां 1 घंटो जायना अर्धो घंटो बसा या अर्धो घंटो बसा येया झूमाचेर हर एका दिसा आमी सांगाता म्हणून मागया थोडे पटी हांव आसता त्या इंटरसेशनाक तुम्ही जॉईन जाया आणि तुमची किती पेटिशन आसात विशेष त्या पेटिशना पासून मागा जे ही सॉंग पुरो या सकाळच्या मॉर्निंग मन्नात आमकां मस्त पेटिशन येतात मागोंक टाइम मेळना त्या वेळार विशेष आमी मागतल्या तुमची पेटिशनां तुम्ही आणि तुमची टेस्टिमनी तुम्ही धाडिया 9900332411 तुमची टेस्टिमनी तुमची पेटिशनां तुम्ही धाडिया आणि असोमतेच्या हर एका गरजा पासून मागा आणि तशेंच
या जुमतचे लिंक हैरान तुम्ही दडा. देव तुमका हर एकल्या आशीर्वादाने बेसावाने आणि कृपेन भरून दे. Praise the Lord. God bless you. Praise the Lord. Praise God God, bless you, brother. Lord. God bless you. God bless you, brother. Thank you, Praise the brother. Lord. Praise God bless you, brother. Thank you, the Lord. brother. Praise the Lord.